नमस्कार. हांव शंकर कोमरपंत, फावंडर ऑफ चरक क्लिनीक पर्वरी. आज तुमच्या मुखार एक काणकोणाचो इश्यू फुडें दवरपाक सोदता. तो म्हटल्यार काणकोणच्या लोकांक किडन्यो रेनल इन्फेक्शन चड प्रमाणान आसा बाकीच्या स्टेटीचे पळोवपाक गेल्यार. आनी हेचें कारण म्हटल्यार आमच्या काणकोणा भितर जे मॅफिक रॉक आसा, जो मॅफिक रॉका भितर आयर्न आनी मॅग्नेशियमचें प्रमाण चड आसता. आनीक हें आयर्न आनी मॅग्नेशियमचें प्रमाण चड आसल्या कारणान खंय तरी आमच्या उदकांतल्यान किंवा मातयेंतल्यान आमच्या शरिराक चड प्रमाणान मॅग्नेशियम आनी आयर्नचे प्रभाव जाता. आनी ताका लागून आमच्या बॉडीन मायटोकॉन्ड्रिया आसता सेला भितर, आनीक मॅक्झिमम हो मायटोकॉन्ड्रिया आसता तो आमच्या हार्टान आसता, सेकेंड ब्रेनान आसता आनी थर्ड किडनीन आसता. म्हणजे चड मायटोकॉन्ड्रिया ह्या तिनी भागांत चड आसता. आनीक हाय लेवल ऑफ आयर्न आनी मॅग्नेशियमाचे इफेक्ट मायटोकॉन्ड्रियाचे मेम्ब्रेन आसा पळय न्ही, तेजेर इफेक्ट जाता आनी ते वीक जाता. म्हणून आमकां काणकोणच्या लोकांक हो किडनीचो प्रॉब्लेम जावं येता अशें म्हाका दिसता. आनी तेजेर मात म्हणल्यार विटामीन ई आनी कॉपर इंटेक, रेड मीठ कमी खावप, नुस्तें इल्लें कमी खावप आनीक बॅलन्स डायट तर दवरत जाल्यार हेजेर आमी मात करपाक शकता. आनी हो रेनल इश्यू जो आसा काणकोणचो आमी तो सॉल्व करपाक शकता. जरी कोणाक हेच्या बद्दल डिटेल म्हायती जाय आनीक हो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाय जाल्यार तुमी म्हाका कॉन्टॅक्ट करून कसो डायट घेवचो आनीक हो मायटोकॉन्ड्रियाचो प्रॉब्लेम इश्यू आसा तो म्हळ्यार मायटोकॉन्ड्रिया स्ट्रॉंग करपाचे आनीक जो किडनीचो इश्यू आसा तो सॉल्व करपाक जाता आमच्या डायटांतल्यान. आनीक म्हाका तुमी कॉन्टॅक्ट करून विचारपाक शकता किंवा म्हाज्या क्लिनिकाक येवन तुमी कन्सल्ट करून म्हाजे कडल्यान योग्य ते गायडन्स घेवपाक शकता. म्हाजो नंबर आसा 9823545289. थँक्यू.